Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आयज नॅशनल यूथ अवॉर्ड फावो जाला, म्हाका खूब आनंद जाता, कारण जी फाटली 2016 टील नाव जे कार्य करता हेची खंय तरी भारत सरकारान दखल घेतली. खूब गोंया खातीरूय अभिमानाची गोश्ट, कारण ऑल ओवर इंडिया फक्त 2018-19 7 अवॉर्ड मेळ्ळा, तितून गोंय राज्याचें नांव आसा. कितें आशिल्लें फर्स्ट रिएक्शन तुजें जेन्ना हे अवॉर्ड फावो जालें तेन्ना? फर्स्ट रिएक्शन आशिल्लें की खूब जेन्ना जे कार्य आसलें तें खरेंच गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान रेकॉग्नायज केलें, आनी कारण आमचें जें इतलें कार्य आसलें ती की आमकां सुद्दां कळूंक ना की आपलें जें कार्य खरेंच रेकॉग्नायज जातलें कशें. खंयच्या खंयच्या फिल्डांतून कामां केल्या गोंयांत? गोंयान हांवें गोवा युनिवर्सिटी स्टुडंट कावन्सिलान काम केलां, त्या भायर नेहरू केंद्राच्या माध्यमांतल्यान विविध प्रोग्राम ऑर्गनायज केला, blood donation, dental checkup, youth development programs, आनी तशेंच फिल्ड पब्लिसिटीच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर खुबशे अवेरनस कॅम्पेन ऑन ड्रग्स, बाकीच्या एड्स कंट्रोल सोसायटीच्या अंडर आमी जे अवेरनस कॅम्पेन्स केल्लेले, तशेंच नशा मुक्त भारत ह्या अभियानाच्या अंडर आमी कार्यक्रम चालू आसा under the ministry of social justice and empowerment. कितें आहा फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा? फ्युचर प्लॅन आसा की जे आतांच उलयला की आमी जे युवकां मदीं जीपीएससी युपीएससीचे अवेरनस ना, ते अवेरनस करपाची खूब गरज आसा आनी हेच्या खातीर आमचें काम चालू आसतलें. आनी तशेंच ब्लड डोनेशन ही आमची काळाची गरज म्हणटा, कारण खुबशे युवक आयज ब्लड दिवपाक भिता आनी तेंच्या मदीं अवेरनस करपाची गरज आसा, कारण प्रत्येक मनीस जर ही अवेरनस करीत जाल्यार प्रत्येक मनीस ब्लड दिवपाक फुडें सरतलो. हेचे आमी कार्यक्रम आयोजीत करतात.